भ्रष्टाचार विरोधी पंगडान मंगळारा फांतोडेर सांपळो रचून कोंकण रेल्वेच्या 2 पुलिसांक अटक केली। एका तेंपार गुळे वखदां तस्करी प्रकरणात नांव आयिल्ल्या पुलीस निरीक्षक सुनील बुडलराक लाच घेवपाच्या प्रकरणात अटक केल्या। तशेंच एका पुलीस कॉन्स्टेबलाकूय अटक केली। मोहम्मद हुसैन अशें अटक केल्ल्या पुलीस कॉन्स्टेबलाचें नांव जावन आसा। फाटल्या 30 मार्चाक कोंकण रेल्वे पुलिशेन रेल्वे स्टेशनाचेर बेकायदेशीर मास जप्त केल्ले। हे प्रकरण डांबून दवरपा खातीर कोंकण रेल्वेचो पुलीस निरीक्षक सुनील बुडलरान बेळगांवच्या एका मास विकपी वेपाऱ्या कडल्यान 2 लाख रुपया तशेंच म्हयन्याक 25,000ची मागणी केल्ली। हे विशीं त्या वेपाऱ्यान 21 एप्रिलाक लेखी कागाळ केल्ली, अशें भ्रष्टाचार विरोधी पंगडाचो पुलीस अधीक्षक नेल्सन आल्बुकेर्कान सांगलें। ह्या कागाळीची दखल घेवन भ्रष्टाचार विरोधी पंगडान कोंकण रेल्वे पुलीस स्टेशनाचेर मंगळारा फांतोडेर सांपळो रचून पुलीस निरीक्षक सुनील बुडलर आनी कॉन्स्टेबल मोहम्मद हुसैनाक रंगे हात धरले। ताच्या कॅबिनांतल्यान 25,000 जप्त केल्यात। राज्यांत एफडीएच्यो धडक कारवायो सुरूच आसा। नागोवा आनी कळंगुटेक दाड घालून बिर्याणी हड्डे बंद केले। ते भायर उण्या दर्जाची काजू बियांच्या पाकिटांचे आनी उदकाच्या बाटल्यांचे उत्पादन करपी विक्रेत्यांचेरूय धाड घाली। भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन बेकायदेशीर आस्थापनांचेर कारवायो करपाक सूट दिल्या उपरांत राज्यांत एफडीए एक्शन मोडांत आयल्या। बेकायदेशीर रितीन चलपी जेवणा खाणांच्या सगळ्या आस्थापनांचेर तशेंच नितळसाण पाळी नासतना रांदपी सगळ्या हॉटेलांचेर कारवायो करप चालू आसात। कळंगूट आनी नागोवा गेल्ल्या अशाच एका कारवायेन नितळसाण राखीनासतना तयार करपी बिर्याणी अड्ड्याचेर धाड घालून त्यो बंद केल्यो। ह्याच वाठारांत रितसर परवानो नासतना उण्या दर्जाची काजू बियांच्या पाकिटांचे तशेंच उदकाच्या बाटल्यांचे उत्पादन करपी विक्रेत्यांचेरूय धाड घालून नमुने तपासणे खातीर धाडून दिल्या। रोमन कॅथलीक चर्चीचे पयले लॅटिन अमेरिकन धर्मगुरू पॉप फ्रांसीस सोमारा संवसाराक अंतरले। देखून पुराय भारत देशांत 3 दिसांचो शॉक पाळटले। हे 3 दिसांत भारतांत राष्ट्रध्वज अर्धमास्ताचेर उबारतले। सोमारा पॉप फ्रांसीस गंभीर दुयेंसाक लागून पिरायेच्या 88व्या वर्सा संवसाराक अंतरले। मडगांवच्या एसटीपीडीए होलसेल नुस्तें मार्केटांत वचपी पारंपारीक नुस्तेकारांक आनी रांपोणकारांक आतां वन टायम रेट लागू करतले। दर कमी करून दिवचे म्हूण पारंपारीक नुस्तेकार आनी रांपोणकारांनी एसटीपीडीएचे अध्यक्ष कृष्णा साळकारा कडेन मागणी केली। हे विशीं मुख्यमंत्र्या कडेन खोलायेन चर्चा करून फुडल्या कांय दिसां भितर विशय सुटावो करपाचें आश्वासन एसटीपीडीएचे अध्यक्ष कृष्णा साळकर हांणी दिलां। गुळे वखदां विरोधी पंगडान शिवोले वाठारांत धाड घाली। ह्या धाडींत 11 कोटी 70 लाखांचे एलएसडी लिक्वीड जप्त केला। तशेंच ह्या प्रकरणात घुसपिल्लो मूळ केरळचो ड्रग डीलर मोहम्मद समीर हाका अटक केल्या। फुडलो तपास सुरू आसा।
नादोड्यात सरपंच पदाचेर विश्वजा हळदणकर हांची मंगळारा सकाळी विरोधाविणे निवड जाली। वेंचणुके खातीर तांचो एकूच अर्ज आयिल्लो। ग्रामपंचायतींत वट्ट 5 वांगडी आसात। आदले सरपंच आनी आतांचे पंच परेश गांवस आनी प्रसाद नादोडकर हांणी नव्या सरपंचाक फाटबळ दिले। थारिल्ले कबलाती प्रमाण परेश गांवस हांणी सरपंच पदाचो राजिनामो दिल्ल्यान ही सुवात रिती आशिल्ली। बाजारांत गिमाळी रानवटी फळां आयल्यात। हातूंत करवंद, जांबळां, चुन्ना, ओले काजू, आंबे, तोरां ह्या गिमांतल्या रानफळांक बरी मागणी आसा। सध्या तांचे दर चड आसले तरी ही फळां फकत गिमाळ्यांत मेळटात म्हूण गिरायक ती विकती घेतात। तशेंच पणस, निरफणस ह्या फळांची मागणी आसा। हाचे भायर तांबडी भाजी, भेंडे, मुळा सारकिल्ली थळावी भाजी व्हड प्रमाणांत विक्रेक आयल्या। बाजारांत ओले काजू 250 रुपयांक 100 नग विकतात। चुन्ना 20 रुपया वांटो जाल्यार जांबळां आनी कुरवंदां 50 रुपया शेर दरान विकतात। आकारा प्रमाण पणसाचे दर 150 ते 500 रुपया मेरेन आसात जाल्यार निरपणस 100 ते 250 रुपया मेरेन एक मेळटा। बाजारांत मानकुराद आंब्याचो दर डझनाक 1 ते 2,500 रुपया आकारा प्रमाण आसा। हापूस आंब्याचो दर डझनाक 500 ते 800 रुपया विकतात। तोतापुरी आंबो 150 ते 200 रुपया डझन, पायरी आंबो रुपया 250 डझन आसा। मंगळारा पणजे बाजारांत कांय भाजयांचे दर वाडले। वालपापडीचे दर 140 रुपया किल मेरेन वाडला। कोबीची एक गड्डो 40 रुपया जाल्यार फ्लावर 40 रुपया आशिल्लो। आल्याचे दर 120 ते 140 रुपया किल आशिल्ले जाल्यार लसूण आकारा प्रमाण 200 ते 300 रुपया किल आशिल्ली। मेथी 20 रुपया, शेपू 15 रुपया, पालक 10 रुपया, कांद्याची पात 10 रुपया आशिल्ली। मंगळारा फलोत्पादन मंडळाच्या गाड्यांचेर भेंडी 20 रुपया, कोबी 16 रुपया, गाजर 28 रुपया, फ्लावर 23, एक नग वालपापडी 108 रुपया, मिरसांग 47, कांदो 25 रुपया, बटाट 31 जाल्यार टमाट 23 रुपया किल आशिल्ले। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 2 दिसां खातीर सौदी अरेबियाच्या दौऱ्यार गेल्यात। सौदीचे क्राउन प्रिन्स मोहम्मद बिन सलमानाच्या आमंत्रणाचेर ते सौदीक गेल्ल्याचें कळटा। प्रधानमंत्री 22 आनी 23 एप्रिलाक जेद्दा शारांत आसतले। हे दरम्यान ते स्ट्रॅटेजीक पार्टनरशिप कावन्सिलाचे अध्यक्षपद करतले। तशेंच द्विपक्षीय संबंद घटमूट करप, भारत आनी सौदी अरेबियाच्या सहकार्यान नवीन मार्ग सोदून काडपा संदर्भात लेगीत चर्चा जावपाची अपेक्षा आसा। कायदो आनी नेम सुरळीत करपा खातीर कोण कसली शक्कल लढत सांगूं येना। येरादारीचेर नियंत्रण हाडपा खातीर मध्य प्रदेशांतल्या बायल पुलीस कॉन्स्टेबलान येरादारी नेमांच्यो ओवी गायब जागृताय करतनाचो व्हिडिओ सोशल मिडियाचेर बरोच व्हायरल जावपाक लागला। गोंयांतूय सध्या येरादारीचे नेम मोडप्यांचो आंकडो वाडपाक लागला। तेन्ना गोंयच्याय पुलिसांक अशा तरेचे आगळेवेगळे प्रयोग करचे पडटले काय? पळयात हो व्हायरल व्हिडिओ।
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. मध्यरात्री ते फातोड मेरेन आणि फातोड सावन सकाळी मेरेन गोंयांत कितें कितें घडलें पळयात आवाज गोंयचो सकाळी 11 वरांचेर लायव्ह. दनपार मेरेनच्या मुखेल खबरांचो नियाळ घेयात लंच टाइम न्यूजात. दनपारच्या 1 वराचेर गोमंतक टीव्हीचेर लायव्ह. गरमागरम चाय वांगडा पळयात दिसभराच्यो गरम खबरो सांजेच्या 4 वरांचेर गोमंतक टीव्हीच्या टी टाइम बुलेटिनात. संबंध राज्यांत घडपी घडणुकांचो सखोल नियाळ. 70 ते काणकोण आणि बार्देस ते केपें घडिल्ली प्रत्येक खबर पळयात प्रायम टाइम बुलेटिन सांजेच्या 7 वरांचेर गोमंतक टुडे लायव्हार. तुमचे कडेन वेळ ना, तुम्ही व्यस्त आसात जाल्यार पळयात गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो बातम्यो टॉप 25 लायव्ह रातच्या 8:30 वरांचेर. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ग्रामस्थांच्या हजेरींत आनी पुलीस संरक्षणात महामार्गाचे अभियंते आनी अधिकाऱ्यांची बोमा फ्लायओव्हराचे शिमेची मेजणी केली. ह्या वेळार बोमा तणावाचे वातावरण आशिल्लें. अधिकाऱ्यांचे जापे उपरांतूय बोमाच्या लोकांचे समाधान जावंक ना. लोकांक बायपास रस्तोच जाय आशिल्ल्यान ही नड कायम आसा. हाका लागून ग्रामस्थ परत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांची भेट घेतले. सोमारा मंत्रालयान महामार्गाच्या विस्तारीकरणा विशीं बोमाच्या ग्रामस्थां मुखार सादरीकरण जालें. उपरांत आयज मंगळारा अभियंते आनी अधिकाऱ्यांनी ग्रामस्थांच्या हाजेरीन शिमो आरेखन केल्यो. रस्त्याच्यो कुशीक 30 ते 45 मीटर मेरेन जमनीचें संपादन केलां. ते प्रमाण आरेखन केलें. बाणस्तारी पूल ते कुंडय मेरेन 25 मिटराचें रुंदीकरण आसतलें अशें अधिकाऱ्यांनी सांगलें. आरेखन 45 मिटरां मेरेन कित्याक करता असो प्रश्न केलो. हाका लागून ताण निर्माण जालो. जें आरेखन केलां ते प्रमाण सातेरी देवळाचो दिपस्तंभ आनी तुळस वतली हें स्पश्ट जाता. आराखडे प्रमाण आरेखन केल्ल्यान चड घरां वचपाचो हुस्को संजय नायक हांणी उक्तायलो. तांच्या फुडारपणा खाला बोमा ग्रामस्थ महामार्ग खाला जावपी फ्लायओव्हराक विरोध करतात. सोनशे ते नावेली रस्त्याच्या फणसवाडी वाठारांतल्या मुखेल रस्त्याच्या कुशीक दोंगर कापणी सुरू आसा. दोंगर कापून ह्या जाग्याचे मोठ्या प्रमाणात सपाटीकरण करप सुरू आसा. ह्या जाग्यार शेत तशेंच झाडां लावपा खातीर ही दोंगर कापणी करतात अशें ह्या सुवातेर काम करपी कामगारांचें म्हणणें. सध्या ह्या सुवातेर 3 ट्रक आनी 1 JCB कार्यरत आसा. मात थळाव्या सरकारी अधिकाऱ्यांक ह्या प्रकारा विशीं कांयच खबर ना काय कितें असो प्रश्न उप्रासता. बागा कळंगुटे एका फ्लॅटान पुलिसांनी धाड घालून ऑनलायन IPL क्रिकेट बॅटिंग उक्ताडार हाडली. ह्या प्रकरणात मध्य प्रदेशांतल्या 3 अटक केला. तांचे कडल्यान 7 मोबायल आनी 1 लॅपटॉप मेळून 1.10 लाखांचे सामान जप्त केलां. अटक केल्ल्या दुबावितांची नांवां अनिकेत राठोड बादल आनी अजय अशीं आसात. कोलकाता नायट रायडर्स आनी गुजरात टायटन्स हांचे मदीं सोमारा राती 21 तारखेक जाल्ले मॅची वेळार कळंगुटे पुलिसांनी ही कारवाय केली. बागाच्या साल्डणा केल गार्डन इमारतींतल्या अर्शर्स नेस्ट फ्लॅटान IPL ऑनलायन बॅटिंग सुरू आशिल्ल्याची म्हायती पुलिसांक मेळ्ळी. निरीक्षक परेश नायक हांच्या फुडारपणा खाला वांगडी पुलिसांनी फ्लॅटाचेर धाड घालून वयल्या 3 दुबावितांक धरले. दुबावितां आड गुन्यांव नोंद केला. पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल आनी उप अधीक्षक विश्वेश करपे हांच्या मार्गदर्शना खाला फुडलो तपास सुरू आसा. मुंबय उच्च न्यायालयाचे गोंय खंडपीठ बोमान उडोवपाची धमकी एका अनवळखी मनशान दिली. उच्च न्यायालयाक धमकेचो ईमेल आयला. धमकेचो ईमेल येना फुडें न्यायालयांतल्या कर्मचाऱ्यांनी पुलिशेक कळीत केले. उपरांत पुलीस तशेंच बॉम्ब स्क्वॉड पथकान न्यायालयांत वचून तपासणी केली पूण तांकां कितेंच सापडलें ना. ताका लागून ही वावडीच आशिल्ल्याचे पुलीस सांगतात.
म्हापशा वाठारांत दर दिसा घराघरांनी वचून नगरपालिका कोयर एकठांय करपाचें काम करतात. तरी आसतना लोक वचत थंय उक्ताडार कोयर उडोवपाक चड पसंती दितात अशी खंत म्हापशेचो थळावो आमदार जोसुआ डिसोजान उक्तायली. अशा प्रकारांचेर आळो काडपा खातीर लोकांक दंड दिवपाक पालिकेन सुरवात केल्ली आसा. मजगतीं नगरपालिकेन कामगारांच्या उणावाक लागून केन्ना केन्ना कोयर एकठांय करप जायना. देखून कोयरा बाबतींतली ही समस्या जून म्हयनो मेरेन सुटावे करपाचें आश्वासन आमदार जोसुआ डिसोजान दिलें. दिल्लींतल्यान आयिल्ले बीफ मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर हिंदू संघटनांनी जप्त करून पुलिसांच्या ताब्यात दिले. सुमार 800 किल बीफ आसपाची शक्यताय आसा. ही घडणूक हिंदू संघटनांनी उक्ताडार हाडल्या आनी पार्सल घेवपाक आयिल्ल्या एका दुबाविताक कोंकण रेल्वे पुलिसांच्या ताब्यात दिला. केसरिया हिंदू वाहिनी गोरक्षक विभागाच्या राजीव झा हांकां मडगांव रेल्वे स्टेशनाचेर 6व्या क्रमांकाच्या प्लॅटफॉर्माचेर रेल्वेंतल्यान आयिल्ल्या पार्सलांतल्यान वास येता अशी म्हायती मेळ्ळी. आयिल्ल्या पार्सलाच्या बॉक्सांत चिकन आनी मटन आशिल्लें, तेच बरोबर बीफूय आशिल्लें. हे पार्सल 2 दीस आदीं दिल्लींतल्यान धाडिल्ले, ताका लागून तातूंतल्यान उदक व्हांवतालें आनी ताचो घाण वास येतालो. आतां 70 किल वजनाची 11 पार्सलां मेळ्ळ्यात. अशे तरेन दुसऱ्या राज्यांतल्यान बेकायदेशीर रितीन बीफ हाडून राज्यांत विकतात. म्हापशा इस्टर पार्टी उपरांत झारखंडाच्या तरणाट्यांनी घातिल्लो दिंगाणा, त्या उपरांत म्हापशा बस स्टँडाचेर उक्त्यार सोरो पिवपाच्या प्रकाराचेर आमदार जोसुआ डिसोजान दिलगिरी व्यक्त केली. ह्या गैरप्रकाराचेर संबंदीत प्रशासनाक कारवाय करपाचे आदेश दिल्ल्याचे आमदार जोसुआन सांगले. दिवचले भर बाजारात सेप्टीक टाकी ओव्हरफ्लो जाल्ल्यान मोठी समस्या उप्रासला. हे टाकयेंतल्यान घाण उदक रस्त्यार व्हांवता. देखून विक्रेत्या सयत ग्राहकांक त्रास सोंसचे पडटा. ह्या घाण उदकांत किडी लेगीत पडल्यात अशें विक्रेत्यांचें म्हणणें. बाजारांतल्या पोरणे पालिका इमारतीच्या कोनशाक बाजारांत वचपी रस्त्याक अशी ही समस्या आसा. पावस पडटकीच टाकयेंतल्यान घाण उदक रस्त्या वेल्यान व्हांवता. घाण उदका बरोबर टाकयेंतल्यान किडी भायर सरतात अशी म्हायती थंय बसपी विक्रेत्यांनी दिली. हे सेप्टीक टाकेचो कायमचो बंदोबस्त करचो अशी मागणी विक्रेत्यांनी केल्या. घाणीक लागून गिरायक लेगीत फाट करतात असो हुस्को विक्रेत्यांनी उक्तायला. दिवाडीच्या तळ्याचो बांद वाठारांत वीज ट्रान्सफॉर्मराचे आयज आमदार राजेश फळदेसाय हांच्या हस्तुकी उक्तावण जालें. ह्या वेळार नावेलीचे सरपंच मारियो पिंटो, उपसरपंच विश्वास दुर्बाटकर, एई संजय नायक, जेई शेखर धोडपाकर हाजीर आशिल्ले.
लयराई देवीचे जात्रे पयलींच मोगरीच्या फुलांचो भार जाल्ल्यान अंदू जात्रे वेळार मोगरेच्या कळ्यांची शॉर्टेज निर्माण जावपाची शक्यताय वाडल्या. फूल विक्रेत्यांनी लेगीत तसो हुस्को उक्तायला. दुसरे वटेन देवीची लिला मान आसा, देखून जात्रे वेळार फुलां कमी जावची ना असो विश्वास कांय फुलकारांक आसा. शिरगांवची श्री लयराई देवीचे मोगरेचे कळे प्रिय अशी भक्तांची भावना आसा. देखून जात्रे वेळार देवीच्या चरणा कडेन येवपी दरेक भावीक देवीक मोगरीची फुलां अर्पण करतात. जात्रेच्या काळात दर वर्सा शिरगांवा व्हडा प्रमाणात मोगरेचे कळे विकपाक येतात. कौला जाय मेरेन गांवांत मोगरी फुलांचो दरवळ फागता. अंदू मात जात्रे वेळार मोगरीची फुलां कमी जावपाची शक्यताय आसा. चडशे जाण लयराई देवीचे जात्रे वेळार फुलां मेळपाची तजवीज करून मोगरी फुलयतात. अंदू मात आडवेळा पावसाक लागून जात्रेच्या 10-12 दीस पयलींच मोगरेच्या फुलांचो भार जाला. सध्या बाजारात मोगरेच्या फुलांचो खच पडटा. फुडल्या 8 दिसां भितर मोगरेच्या फुलांचे प्रमाण कमी जातले अशें फूल विक्रेत्यांचें म्हणणें आसा. मंगळारा गोंयांत चडांत चड तापमान वाडले. पणजे हांगा चडांत चड तापमान 34.5 अंश आनी मुरगांवांत चडांत चड तापमान 34.7 अंश नोंद जाला. फुडले 6 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 34 ते 36 अंश आनी उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 अंश सेल्सियस मदीं आसतले असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. चडांत चड आनी उण्यांत उणें तापमान वाडत वचत सप्तकभर आमकां उश्णतायेक तोंड दिवचें पडटलें. मंगळारा पणजेंत उण्यांत उणें तापमान 25.4 डिग्री सेल्सियस जाल्यार मुरगांवां 25.6 डिग्री सेल्सियस आशिल्ले. 22 ते 28 एप्रील ह्या काळांत राज्यांतलें हवामान सुकें उरपाची शक्यताय आसा. छत्तीसगडांतल्या बिजापूर जिल्ह्यात जाल्ल्या आयईडी स्फोटान मनोज पुजारी हो एक जवान शहीद जालो. आयतारा सकाळी तोयनात फर्सिगड रस्त्यावेल्या रस्त्याच्या बांदकामाचे सुरक्षितताये खातीर जवान तैनात आसतना तांचेर पांय दवरल्या उपरांत बॉम्बाचो स्फोट जाल्ल्याचें सांगतात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मनोज पुजारी हो छत्तीसगड सशस्त्र दळाच्या बटालियनांत आशिल्लो. मोरमेड रानांत ही घडणूक घडली. हे विशीं म्हायती मेळटाच सुरक्षा दळांक घडणूक सुवातेर धाडले. ह्या वाठारांत सध्या सोद मोहीम सुरू आसा. जानेवारी 2025 बिजापूर जिल्ह्यात नक्षलवाद्यांनी सैनिकांक घेवन वचपी एक वाहन उडयलें. ह्या हल्ल्यान दंतेवाडो DRGचे 8 सैनीक शहीद जाले. हातूंत एका चालकाक मरणूय आयिल्लें. नक्षलवाद्यांनी जोड ऑपरेशन पार्टीचेर हल्लो केल्लो. नक्षलवाद्यांनी बिजापूर मुख्यालयापासून सुमार 40 किलोमीटर अंतराचेर आशिल्ल्या आंबेली गांवा लागसार आयईडी स्फोट केलो. हो स्फोट इतलो नेटान आशिल्लो ज्या नेटान रस्त्यार सुमार 10 फूट खोल खड्डो तयार जालो. गाडयेचे कुडके जाल्ले. भांगर रुपये वाडतूच आसा. भांगराच्या दरांत एके रातीन परत 1500 रुपयांची वाड जाल्या. भांगराचें मोल 99,000 रुपया जाला. तशेंच GST सयत हो दर 1,02,000 रुपया जाला. अमेरिका आनी चीनाच्या वेपार झूज हे भांगराचे दर वाडपाक कारण थारिल्ल्याचें मानतात. सोमारा सकाळी भांगराच्या दरांत 600 आनी सांजे वेळार परत 700 रुपयांनी वाड जाल्ली. हाका लागून भांगर 97.300 रुपया प्रति तोळो जाला. जाल्यार GST सयत 1,02,19 रुपया प्रति तोळो जाला. तशेंच रुपयांत 1,200 रुपयांची वाड जावन ती 97,500 रुपया प्रति किलोचेर पावल्या. 30 एप्रिलाक अक्षय तृतीया हो 3.5 शुभ मुहूर्तां मदलो एक. ह्या दिसा भांगराचो दर 1 लाखा वयर वतलो असो अदमास आसा. ह्यान पयलींच भांगराचे 6 लाखाचेर पावला. जानेवारी सावन भांगराचे दर चडटा देंवतना दिसतात. 1 जानेवारी 2025 दिसा 24 कॅरेट भांगराचो दर 77,577 रुपया प्रति 10 ग्राम आशिल्लो. भाजपाच्या नॅशनल हेराल्ड प्रकरणाच्या हाताळणीचेर अखिल भारतीय काँग्रेस समितीचे प्रवक्त्यान खर टिका केली. नॅशनल हेराल्ड प्रकरणात भाजप राजकारणांतल्या गांधी कुटुंबांतल्या वांगड्यांकूच न्हय तर ताचे भायल्या लोकांक लक्ष करता. पयशांची वा मालमत्तेची देवाण घेवाण जाल्या की ना ते स्पश्ट करपाक ईडी अपेसीत आयल्या असो आरोप अखिल भारतीय काँग्रेस समितीचे प्रवक्ते नसीर हुसैन हांणी केला. केंद्र सरकारान देशभरात वैज्ञानिक चाचणी आनी मंजुरे बगर उत्पादन करपी आनी विकपी फिक्स्ड कॉम्बिनेशन डोस वखदांचेर व्हड कारवाय केल्या.
केंद्रीय वखदा मानक नियंत्रण संघटनेन सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या वखद नियंत्रकांक 35 अमान्य एफसीडी वखदांचे उत्पादन आनी विपणन थारावपाचे खर निर्देश दिल्यात. ह्या एफसीडी वखदांनी आंगाची दूख पयस करपी गोणेमुतांची वखदां, हाय ब्लड प्रेशराची वखदां, प्रजनन वखदां आनी पौष्टिक पूरक आहाराचो आस्पाव आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ड्रग कंट्रोलर जनरल ऑफ इंडिया डॉक्टर राजीव सिंग रघुवंशी हाणें जारी निर्देशांत अशें म्हणलां, कांय एफडीसी वखदांक तांची सुरक्षिताय आनी परिणामाचें विज्ञानीक मुल्यांकन करिनासतना राज्य पावण्यार परवाने दिल्यात, जे भलायकेचे नदरेन धोको निर्माण करता. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात.